कालवां घेतल्या, ती आतां क्लीन करता पयलीं. ती मिरसांग वांटटा, 30 मिरसांग्यो घेतल्या, आमटाण घेतल्या, मीठ घेतला, सोलां आनी हळद पावडर. ती आतां मिक्सरान घालून पयलीं अशें सुकेंच वांटपाक जाय, मागीर जाय जाल्यार उदक घालूंक जाय. आतां इल्लें उदक घालता. वांटून ही पळय अशी जाता. 2 चमचे आतां ते कालवांक लावपाचे आनी बाकीची उरलेली फ्रिजान थेयल्यार जाता. जाय तेन्ना यूज करूंक मेळटा. तळची मिरसांग म्हणटा हेका. अशी काडून तुका जाय ती लावपाची आनी उरलेली फ्रिजान थेवपाक जाय. आतां तेजी अशी करप काडपाक जाय. दोन तीन खेपो धुवपाक जाय ती. मिरसांग लायता हेका वांटल्या ती. मिरसांग लावन अशी अर्दें वर दवरूंक जाय. 4 चमचे रवो, 2 चमचे तांदळाचें पीठ घेतला. आतां ते दोनूय मिक्स करपाक जाय. तापत दवरल्या, बरी कडकडीत तापपाक जाय ती. रवो आनी तांदळाचें पीठ आतां कालवांक लावपाक जाय. 4 चमचे तेल घालता. कालवां घालता. आतां परतुपाक जाय ती. दोनूय सायडींनी ती बरी चरचरीत भाजपाक जाय. ती दोनूय सायडींनी भाजून चरचरीत. ही पळय कालवां रेडी आसा. तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.